आणि हेजे पयली वेलकम केल्ले आशिल्ली श्रमधाम सारकेली बरी ती योजना जी आसा लोकांचे जर बरे जर जाता जाल्यार अवश्य इम्प्लिमेंट करची हेजे खातीर हांवें ऑलरेडी वेलकम केल्ले आसा. म्हाका दिसता हांव आमदार जावचे पयली हें काम करपाक लागिल्लें आशिल्लें आणि म्हाका दिसता मडकय म्हाजे मतदारसंघान सुद्दां न्ही मडकय मतदारसंघान ज्या वेळाचेर हांव म्हजे घर मडकय मतदारसंघान जे म्हजे कडेन जे कोण आयले आनी केन्ना हांवें स्वप्न सुद्दां चिंतूं नाशिल्लें की हांव आमदार जातलो आनी कितें त्या वेळाचेर हें सगळें काम करतां. म्हाका अशेच तरेचें एक प्रपोजल आयलें की सर म्हजें घर खूब डॅमेज जाल्लें आसा आनी हें पावसांत पडपाक शकता आनी एका मांडाचेर हांवें तेका उतर दिलें की तुका कितें जाय बाय. ताणें म्हाका लिस्ट काडून दिलें आनी तें लिस्ट प्रमाणे हांवें तें सगळें तांकां सामान दिवपाचें आनी ऑलरेडी आय हॅव प्लेस्ड द ऑर्डर. आफ्टर 4-5 days ऑफ टायम म्हाका कळ्ळें की हें जें घर जें आसा पळय न्ही तें श्रमधामच्या योजनेचे अंतर्गत घेता. सो ज्या वेळाचेर एक घर ज्या वेळाचेर तुमी घेता त्या वेळाचेर हांव तातूंत फोर्स करपाक शकना. हांव इतलेंच म्हणटालो आयज तेका श्रमधान योजनेच्या अंतर्गतूय घर ना आनी जें हांवेनूय जें कितें कमिटमेंट तेका दिल्लें आशिल्लें तेंवूय ना जावन पडलें. म्हणजेच आनी कितलींशीं घरां आशिल्लीं. म्हागेलो प्रियो प्रगती मंच जो आसा पळय न्ही ह्या प्रियो प्रगती मंचान हांव आमदार जावचे पयलीं हें काम आमी सुरू केल्लें आशिल्लें. बट आमी घर फक्त आमचे प्रियो मतदारसंघान आमी बांदिल्लें आहा पूण बाकीचो जो आदार जो आसा पयलीं प्रियो प्रगती मंचान केलो पळय न्ही तो आख्खे गोंयच्या लोकांक केल्लें आहा. हें जें कितें आहा पळय न्ही तें आतां आमी हें काम आमी समाजसेवेचो व्रत ज्या वेळाचेर पदरांक बांदिल्लो पळय न्ही त्या वेळाचेर करपाक लागिल्ले आसात.